बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमका सुमेस्तांग कर्मेलिती याजकाची नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या पुत्राच्या नियाळाक स्वागत. आज ऑक्टोबर महिन्याची 9 तारीख. सध्या काळाच्या 27व्या हप्त्याचो सोनवार, सॅटर्डे ऑफ द 27th वीक. आयचो दीस जागतिक तप्पल दिवस म्हणून आचरण करतात. ते सांगता आम्ही सा जॉन हेनरी न्यूमॅन हासो उडास आम्ही काढता. तर आता आईच्या नियाळाक आयचो वांजल आम्ही विन्सला चित दिवन ऐकूया. सलुकाप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 11 वडी 20 आणि 57, 20 आणि 8 पर्यंत. जेजू उलोवन असताना लोकाच्या जम्यामधली एक स्त्री व्हडल्या ताळ्यान म्हणाली, आपणाचे कुशीन तुका ववयल्ली आणि तुका पानो दिल्ली आवय कितली भागी. पूण जेजून म्हणे, हाच्या की देवाचे उतर आयकून ते पाळतात ती चड भागी. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. प्राईम मिनिस्टर नव्यान विंचून आयिल्ल्या वेळार त्या दिसा वा उपरांतल्या दिसांनी ताच्या गांवाविशयंत, ताच्या कुटुंबाविशयंत, प्रत्येक जावन ताची आवय बापूय जिवंत आसा जाल्यार तांचे विशयंत माध्यमांनी वर्दी फायज जाता. जावं टीव्हीर इंटरव्यू, रेडिओर, पेपरार, सगळ्यान. तशेंच एकलो खेळगाडी चिंत्या ऑलिंपिक्सांत भांगराचें पदक घेवन आयलो. परत्यान अशेंच ताच्या आवय बापूय विशयंत, ताच्या गांवा विशयंत येदोळ म्हणसर आयकूंक मेळनातलो विवर त्या वेळार मेळटा. सेमिनरिस्ताक वर्द जाली. आवयक म्हणचें आसा, तूं निजाकी भागी. म्हाका कळीत आसा म्हज्या मांयक अशें हेरांनी सांगलेलें. तूं निजाकी भागी, तुजो पूत एक पाद्री जाला पळय. तशेंच घडलें जेजू की जेजून आजापां केल्लें तांणी पळयल्लें. तो हेरां शास्त्र्यां बरें शिकयनातलो, अधिकारान तो शिकयतालो. म्हणटना लोक ताच्या उतराक पिसवतालो, ताच्या फाटल्यान येतालो, ताका जायते पाटलावदार आसले. तेन्ना एकली म्हणटा, तुजी आवय निजाकी भागी सायबा. तुका जल्म दिल्ली आवय आसा पळय ती निजाकी भागी. प्रायम मिनिस्टराक अशेंच कोणेंय सांगलांय आसतलें, तूं निजाकी भागी आनी तुजी आवय कितल्याकी व्हरती. जेजू कितें म्हणटा, देवाचें उतर आयकून तें पाळटात तीं चड भागी. तुजी आवय निजाकी लागकी. व्हडलें पूण केलां आसतलें तिणें. तुजे तसल्या पुताक जोडलेली ती आवय निजाकी भागीच लागकी.
जेजू म्हणटा पूण ताच्या की व्हडली कोण ताच्या की भाग्यवंत कोण देवाचें उतर आयकून पाळटा ती. भाऊ नी भयणीनो, जेजू हांगासर आपणाच्या आवयक अपमान करना. बगर तो सांगूंक आशेता की देवातावन विशेष आशिर्वादा जोडलेली ती एक लाखी चली न्हय. पूण आज ती भाग्यवंत जाल्या जाल्यार, आज ती सदैव जाल्यार तिने जायते कश्ट काडल्यात. हर मेटांनी हर घडयांनी देवाच्या उतराक ती खालती मान घालून चल्ल्या. त्या देखून ती लाखी जाल्या. त्या देखून ती भाग्यवंत जाल्या. भाऊ आनी भयणीनो, गाब्रिएल बडवो तिका बरी खबर हाडून आयिल्लो. तशेंच एलिझाबेथीक ती भेटोवंक गेल्ल्या वेळार थंय एलिझाबेथ दोगांय म्हणटात की तूं सदैव. कित्या सदैव? न्हय तिच्या गर्भांत जेजू वाडते आसा. बगार तिचो भावार्थ तिचें विधेयपण. देवाचें उतर तिने आयकल्लें मात्र न्हय, त्या उतराक खालती मान घालूंक तिने जियोंक सुरू केल्लें. त्या देखून बडवो म्हणटा तूं सदैव. आनी एलिझाबेथी म्हणटा तूं स्त्रियां भितर सदैव. भाऊ आनी भयणीनो, बरी खबर हाडून आयिल्ल्या वेळार मोरी कितें म्हणाली? तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हजे थंय जावं. मे इट बी डन टू मी अकॉर्डिंग टू युअर वर्ड. तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हजे थंय जावं. तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हजे थंय जावं म्हळ्यार कितें मोगाळ भाऊ आनी भयणीनो? चिल्लार गजाल किती. ह्या दिसांनी जायतीं जोडीं काजराक तयारी करते आसात. डिसेंबरांत जानेवारींत काजार आसता. आनी अशेंच मोरी जुजे लागीं तिका करार जाल्लें काजराक तयारी चलताली. आनी ह्या वेळार बडवो येवन म्हणटा तूं गर्भेस्त जातेली. तूं गुरवार जातेली. अरे हांवें कशें एक्सप्लेन करचें? म्हज्या मम्मीक आनी डॅडीक हांवें कशें हें सांगचें? जुजेक हांव कशें सांगतलीं? तो फांत येतलो गी? न्हय, आतांत देवाच्या पुताची आवय जायचे म्हूण कितें गरज? आनी एक थोडे म्हयने त्या उपरांत आमचें काजार जाता. काजरा उपरांत गर्भेस्त जाल्यार म्हणना कोणी सवाल करना. ती व्हडली विशय न्हय. आतांत कितें तितलें अर्जंट. थोडे म्हयने देवाक राखोव नजो गी. अरे जेजूचो जल्म एका आळंकवारी स्त्रियेतावन जायजे म्हूण आसा गी. कितें काजरी स्त्रियेतावन जेजूक जल्म नजो गी. आनी समाजेन फातरावन जिवेची मारचे तसलो अवकाश हें जाय गी. गरज आसा गी. भाऊ आनी भयणीनो, जेजूच्या मोरयेच्या काळजांत मनांत असले धडधडे, असलीं सवालां खंडीत उपजली आसतलीं. सामान्य तें. उपजोना जाल्यार कांय तरी प्रॉब्लेम आसा. उपजली जाल्यार नॉर्मल, नथींग रॉंग, कांयच वायट ना. पूण कितें केलें? मोरयेन भावार्थान आपणाचें विधेयपण दाखयलें. त्या देखून ती नवी एव जाली. एव जाली. ईव. न्यू ईव. थंयसर पोरन्या तेस्तामेंतांत एवेन देवाचेर विश्वास दवरूंक ना.
ती देवा विरोध चल्ली पूण हांगासर मोरी देवा खालतीमान घालून चलता. ते एक स्वतंत्र आसलें तें आडवरलेलें फळू खावचें वा खायनासतना रावचें पूण तिणें आपणाची खुशी केली. आनी हांगाय मोरी एक स्वतंत्र आसलें बोडव्यान सांगची वा हाडलेली खबर स्विकार करची वा करनासतना रावची पूण मोरी आपणाची खालतीमान घालता. आनी हें सत जेजूक कळीत आसलें. जेजूक कळीत आसलें. जेजूक कळीत आसलें आपणाच्या आवयन देवाच्या उतराक सई घाल्लें मात्र न्ही, तें आयकल्लें मात्र न्ही, तें आपणाच्या जिवितांत पाळ्ळां. देवाचें उतर आपणाच्या जिवितांत पाळचें तितलें सुलाभ न्हय आसलें मोरयेक. आनी आमकांय तशेंच देवाचें उतर पाळचें सांगलें तितलें सुलाभ न्ही. शर्माव आयकूंक बारीच सुलाभ. कोणी हर एका दिसा आयकूंक बारीच सुलाभ आनी तुमी जायते जाण म्हणटात फादर नियाळ आयकूंक बारीच बरो जाता. आमच्या मोतींत बायबलाची जाणवाय सडल्या, आमच्या धर्मा विशयींत आमची जाणवाय सडल्या. आयकूंक बारीच बरें जाता. पण आज हांव सवाल करते आसां, आयकूंक बारीच बरें जाता वय, आयकूंक बरें जाल्लें पाळूंक बरें जाता गी? आज जेजू म्हणटे आसा, सदांय तुमी उठले पडटा वा कामाक वता आसतना, कारार वता आसतना, ट्रेनार वता आसतना हो नियाळ आयकते आसात वय. म्हजें उतर तुमी आयकते आसात वय. त्या उपरांतलो ध्यान तुमी आयकते आसात वय. पूण आयकल्लें पडटा तुमी सर्गाक वेतल्यात म्हूण चिंती नाकात. आयकल्लें पडटा तुमी कोणी भाग्यवंत जातात म्हूण चिंती नाकात. आयकल्लें तुमच्या जिवितांत तुमी आयुश्यात जाल्यार तुमी निजाकी भाग्यवंत. तुमी म्हजे करेशीस. भाऊनो आनी भयणो, हें देवाचें उतर, मनशाचें उतर न्ही. आनी देवाचें उतर तांतूं सकत आसा. तें रचता, तें पोसता, तें रुपांतर करता. पोरण्या तेस्तामेंतांत उत्पत्ती ग्रंथांत आमी म्हणटा उजवाड जावं. जेजून देवान म्हळें उजवाड जालो. मन जाती जावं, मन जाती जालें. देवान एकच एक उतर सांगलें आनी सृश्टेचें काम जालें. म्हणटना त्या उतराक सकत आसा, त्या उतराक बोळ आसा, त्या उतरान जीव आसा. त्या देखून आमी तें आयकूंक जाय, तें आमच्या जिवितांत पाळूंक जाय आनी त्या वेळा मात्र आमचे थंय जीव आसतलो, आमचे थंय सकत आसतली, आमचें जिवीत देवा थंय बदलतलें. ट्राय करया गे. भोवन आनी भयणीनो, देवाच्या उतराक जावप कशी आयचें किर्तन आमी मागोवंक या. हे किर्तनांत सोमी परत्यान येवचे विशयींत आयकूंक मेळटा. आनी जे कोण ह्या सोमयाची कुशी करता, न्यायनितीन चलता, तो संतोष पावतलो सोमयाचें येणें पळोवन. मात्र न्ही, ताच्या ह्या प्रामाणीक आनी विश्वासी जिविताक पुरस्कार जावन सर्गींचे राज तोच सोमी ताका फावो करतलो म्हणून किर्तनकार म्हणटा. तर ही चिंतना मोतीन आठोवन देवाच्या उतराक सरी जाल्ली जिणी जियोंक आनी अशें ताचे तावन बेसामां जोडूंक आमकांच आयती करून हें किर्तन आतां आमी मागया. आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक. तुमी नितिवंतानो सर्वेस्परातें संतोष पावा. तुमी नितिवंतानो सर्वेस्परातें संतोष पावा. सर्वेस्पर राजवट चलयता पृथ्वी उल्लासूं. दर्या कारावळीचे गांव आनंद भोगूं. कुपां आनी काळोख ताचें नेसण. न्यायनीत ताच्या सिंहासनाची बुन्याद. तुमी नितिवंतानो सर्वेस्परातें संतोष पावा. पर्वत मेणा बरी करतात पृथ्वेच्या धन्या मुखार. मळब ताचें नितिवंतपण परगडता. सर जनांगा ताची महिमा नियाळतात. तुमी नितिवंतानो सर्वेस्परातें संतोष पावा.
नितिवंतांक उजवाड फांकला, अपवंतांक संतोष उदेला. तुमी नितिवंतांनो, सोम्यातय संतोष पावा, ताच्या पवित्र नावाची स्तुती करा. तुम्ही नितिवंतांनो, सर्वच परातें संतोष पावा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. कार्मेल सायबिनेचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. ये भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखणटाव. आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान खुर्सार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार माटवाशांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेसू मुखार दवरतांव. आमच्या त्या सावांपासून मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये बोव दयाळी आंकवारी मरये, तुज्या अस्राक तावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्थी सोदल्लो, कोणपुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेणेन धैर्य खण घेवन तुजे कडे येता. ये आंकवारीचे आंकवारी मुझे माये तुजे कडे येता. पातकी आनी खंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देव पुताचे माये, म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणे आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां नेवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये, आम्हा पासोत विनाती कर. अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये, कार्मेल राणीये, आमची आवय तूं जावन आसता, तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दितां. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टां आनवारांतले वायटा विघ्नांतले तुवें राखलाय देखून, आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें, सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतल्यांव. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक
आमकां फावो कर म्हूण मागता. तुज्या आनी तुजे हाती आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, येवच्या वर्साची कार्मेल प्रेरण बायबल डायरी तयार जाते आसा. कोंकणी, इंग्लीश आनी कन्नडांत. ह्या बायबल डायरेंत वाचपां, किर्तन, नियाळ आनी सर्व मागणी नोवेनां आसात. ह्या डायरेक आमी पेज स्पॉन्सर घेता. फाटले 5 वर्सांनी हे येवजण चालू आसा. जायत्यांनी येदळूच तांची नांवां आमकां दिल्यात. तुमच्या जल्मदिवसा संदर्भी, काजराच्या उत्सव संदर्भी वा कुटुंबांत देवादीन जाल्ल्यांचो उडास काडून त्या दिसाची पेज तुमी स्पॉन्सर करियेत आनी त्या दिसा आमी त्या पेजीर ती नांवां छापता, प्रिंट करता, हांगासर ऑडियोर अनावन्स करता आनी त्या तेसो पासून जे कोण डायरी वापरतात तांचे सांगता आमी आमच्या मागण्या वेळार, मिसा वेळार मागता. एका नांवा फाटल्यान आमी 1000 पयशे ओट्टू करता आनी हे पयशे दोळे दिसनांतल्या आवय बापायच्या भुरग्यांच्या शिकपा खातीर आमी वापरता. येदळूच जायत्यांनी आमकां बरें मन दाखयलां. तुमकां देव बरें करूं. जे कोणे येदोळ नांवां दाखल करूंक नात, जे कोणाक ह्या आमच्या बऱ्या मिसावांत भागीदार जावंक मोन आसा, तुमी आयच्या दिसा सांजे भितर तुमची नांवां, तारीख आनी डेट म्हाका वॉट्सअप करची. हांव फादर स्टीवन पेरेरा, कर्मलीत याजक. म्हजे नंबर आसा 9481263229. जायतीं जाणां तुमी हो नियाळ ऐकतात, हेरांक धाडटात. हांव चिंता एकेका कुटुंबा फाटल्यान एकल्यान एक पेज स्पॉन्सर केल्यार, एकेका कुटुंबाक एक पेज स्पॉन्सर केली जाल्यार व्हड उपकार जाता. हातून बरेंपण कितें म्हळ्यार येवच्या वर्साची सगळीं वाचपां जानेराच्या 1 तारखेतावन डिसेंबराच्या 30 आनी 1 तारखे म्हणसर तुमकां मेळटात. दुसऱ्यान सक्कड मागणी तांतू आसात, नोवेना, तेर्स, आमोरी, लदीन. तिसऱ्यान पेज स्पॉन्सर करचे मुखांतर दुबळ्या भुरग्यांच्या शिकपाक तुमकां आदार जावंक जाता. तुमकां डिरेक्ट जावन जायना जाल्यार आमचे मुखांतर तुमी ह्या बऱ्या कामांत मेतेर जावयेत. चवथ्यान तुमच्या तेसो पासून जे कोण डायरी वापरतात ती मागतात. पंचव्यान तुमी कितले पेज स्पॉन्सर करतात त्या प्रमाणे आमी तुमकां डायरी घराच धाडून दिता. सव्यान तुमी ही डायरी वापरयेत मात्र न्ही, हेरांक गिफ्ट जावन दिवयेत. इतल्या अप्रुबायची डायरी आनी ह्या डायरेक पेज स्पॉन्सर करूंक तुमकां आपोवणें दिता. तुमचो विवळ म्हाका वॉट्सअप करा. नंबर परत्यान सांगता 9481263229. 9481263229. देव बरें करूं. आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन पियुस डिमेल्लो कोलकातातावन, रॉबिन फर्नांडीस बिजय आतां बरेंतावन, विलियम डिसोजा माहीम मुंबयतावन, फादर आल्बन डिसोजा आत्तूरू सालोरेसाचे पुणशेत हांगासर रेक्टर, क्लिबोन क्रिस्टोफर पेरीस गुरुपूर आतां ऑस्ट्रेलियातावन, जॉन्सन मेल्विन मिनेझस गुरुपूर तावन, डॅलिस फर्नांडीस देरेबायल मंगळूर तावन,
पौलिन मोंतेरो बीजे कुवेट तावनो रिशॉल मिरांदा बचपे मंगळूर तावन तुमकां समेस्तांक जल्म दिसाची शुभाशय हॅपी बर्थडे म्हणटा देवाची आशिर्वादा तुमचेर हांव मागता. त्या सांगता जोझफ जेरार्ड आनी मारिया राधा बेंगलोर तावन खाजर असो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां, तुमचे लग्न जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचे मागणे. देवदीन डेनिस पेरिस कुलशेखर मंगळूर तावन निकोलस क्वाड्रस पिलार काना शिरवा तावन आसिस फर्नांडीस सिर्सी कारवार तावन देवदीन जाल्ले हांकां सर्वेस पोर देव सस्नीक विशय फोव करनी म्हणून आमचे मागणे जावन आसा. सुमेस्तांक एका पुरबायेचो दीस मागता. परत मेळया मोग असो.